सुरेखा आता ते इन्स्पेक्शन जालेलें 3-4 दीस कितें तरी जालें इन्स्पेक्शन जालेलें तेज्या उपरांत हांवें तरी आयकोंक येयलां की तुमच्या गांवांत सुसेग आहा म्हणून. हय सुशेग आसा. कित्याक लागून सुसेग आहा? म्हणल्यार तेजे आतां कितें आवाज ना, वास येना हं. आनी लोक ह्या सायडीन त्या सायडीन भोंवताले ते लेबर तेंचो हे ना, गडबड ना, कांय ना, सगळें बरें दिसता. मातशें आतां गांव कसो दिसता. गांव कसो दिसता तर 18 दीस जाले तुमी बसले हांगासर. बसल्या हय. आनी आतां अशें तरी दिसता की तेणें खंय ना खंय तरी वायलेशनां जायतीं केलेलीं आहा. ते इन्स्पेक्शनाक सोडा मेवल्या म्हणटा ती वायलेशनां. तो दिसता तुमकां हेज्या फाटल्यान तेजें आतां हें बंद जावपाचो टायम येयला म्हणून. हय बंद जातलें अशें दिसता. हं. कितें जाता तें आतां सगळ्यांनी मातशें लक्ष घेवपाचें तितून आनी मातशें पळोवपाचें दोळे उक्ते करून आनी बेगींतले बेगीन मातशें बंद करपाचें. आमकां बीन हांगा आमचीं कामां उरला घरा कडेन सगळीं. आमी येवन रस्त्यार बसता. फाल्यां आमची जात्रा शिरगांवची म्हणल्यार आमकां वचपा मेळना. आमचें धोंड गेला जात्रेक म्हणल्यार आमकां सुद्दां वचपा मेळना. हे पळय आयज तेंची पुजा आसली आमकां फोन करून आपयता म्हणल्यार आमगेल्यो घोव बी आसा म्हणल्यार ते आमकां वचपा मेळना. आमी रस्त्यार आसा न्ही. तुमचो मिस्टर हें आहा दोंड आहा. हय दोंड आहा. तो तुमकां हांगासर रावचें पडलें. हांगा रावचें पडटा न्ही. वचपा मेळना. वचपाक मेळना. हय तर तुमचें सगळें हांगा कितें कार्य आहा पळय तें उरलें. उरली सगळीं. हय हं. आमी रस्त्यार आहा न्ही कशी जातली. हं. आमचे कडेन कोणूच पळयना. तो सरकारी अधिकारी जे आहा पळय आतां हें जाता तितले बेगीन हें बंद उडोवपाक तुमी तांकां कितें सांगतले? हय तेंकां आमी आतां रिक्वेस्ट करता मातशें बेगींतले बेगीन हें बंद करा. आतां पावस बी येयलो न्ही लागीं म्हणल्यार मातशी कामां खूब आसता न्हू लोकांची. पावसाची तयारी आसता. हय म्हणल्यार कोण लक्षात दिना आमच्या कडेन. तर हे पळय ते आतां तुमचे पळय ते पॉलिटिशियन आहा पळय ते तुमचे कडेन आजून पावोंक ना. ना आनी स्पश्टपणे ताणें तुमकां कांय सांगोंक ना हेजे बाबतींत. ना कांयच सांगूना. तर आतां पळय जेन्ना ती जाता करता म्हणटा पूण आजून कोण करपाकूच हें ना. आमच्या फकत तोंडान सांगता. तोंडान सांगता बंद करुया जातलें आतां जातलें बसा तुमी आनी 4 दीस करून आमी बसला हांगा. तो पळय तो पार्सेकर आहा पळय तो तेंप आतां तुमकां फोटी मारीत रावलेलो की आपल्या कडेन सगळें आहा म्हणून आयज पंचायती कडेन दिवपाक तेका कांय ना. तो कांयच दाखयना कित्याक तुजे कडेन आसा जाल्यार तेणी दाखोवपा जाय न्ही. कांयच दाखयना. पूण दिसता आतां टायम येयला तेजो हें सगळें कितें आहा पळय तें गुट लावन तेणें वचपाचो गांवांतलो. हय तेणी आपले घेवन वचपाचें. तेका व्हरपाक जाय जाल्यार आमी अशी वाट दिता व्हरपाक पूण तेणी व्हरपाचें घेवन. तुमी म्हणटा कितें सगळें कितें आहा तें सामान तर हिंगासान व्हरोंक जाय जाल्यार हो रस्तो तुमी सोडटा. आमी तेका व्हरता तो आपलो प्लांट सगळो काडून व्हरता जाल्यार आमी तेका रस्तो सोडटा. टोमाटो काडटा आमी. तो फकत तेणें सांगपाक जाय की आपूण हें व्हरता सगळें हेंचें गुटलोवन वता म्हणून. व्हरता जाल्यार आमी सोडटा ना जाल्यार आमी सोडना. तर तुमकां जे इन्स्पेक्शनाच्या उपरांत म्हाका दिसता मातसो तरी एक पॉझिटीव कितें मेवलेलें आहा कितें बरेंपण कशें जातलें म्हणून हेज्या इन्स्पेक्शनाच्या उपरांत. अशें आसता आमकां जातलें म्हणून. तर ह्या म्हयन्या भितर जातलें दिसता. जातलें अशें दिसता. तो जेन्ना शिरगांवचे तुमी म्हणलें पळय जात्रा आहा तेन्ना तुमचो मिस्टर आहा पळय तो दोंड आहा म्हणून तर तिचेय हय लयराईच्या कृपेन तरी बेगींतल्या बेगीन जावनी म्हणटा हांव. आनी तिच्या लागीं मागता हे बेगीन मातशें बंद जावनी आनी आमकां हांगातली उठोवनी अशें म्हणटा. तर पळोवया वाट आमी केन्ना येता वाट पळोवया हय केन्ना करता बंद ती देवी तरी तेज्या हाजेर बसपाची आनी ते बंद करपाचें अशें म्हणटा हांव.